जेजू आमकां दर दिसा आमच्या कुश्टा दुखांत वांटो घेता. जशे बरी सिरेनचो सिमांव जेजूच्या आदाराक पावलो, तेच भाशेन आमचेय खुरीस व्हरूंक जेजूच आमकां दर दिसा बळ दिता. वेरोनिकान मुखामळ पुसलें, आमच्याय दुखांत तोच जेजू आमकां आदार दिता, बुजवण दर दिसा दिता. भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर नदर मारुया. कितलें कोश्टी जिवीत ताचें जालें, तरी पूण बळान ल्हानविकायेन फुडो करता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयज ह्या नोवेनांत, अदीक करून ह्या मिसा भेटेंत आमी वांटो घेता आसतना आनी भाग्योन फ्रांसीस शावेराची रेलिगेची दाखवण चाली चालू आसतना आमच्या जिवितांत असल्या सातांचेर आमी नदर मारूंक गरज. इतल्या कोश्टा त्रासान लेगून फुडो ताणें केलो जेजूचोच आदार घेवन. एक आवय आसा, आपल्या तेगा भुरग्यांक कोस त्रास काडून वयर काडटा आनी आपल्या जिवितान ती म्हणटा, फादर, इतले कोस त्रास तेगा भुरग्यांकूय वयर काडूंक, पूण दर दिसा आपूण मिसा भेटेंत वेता आसतना तोच जेजू आमकां आनी आपणाक गोठाय आनी बळ दिता. आमचो दुखां पुसतलो जेजू, आमच्या कोश्टा त्रासान वांटो घेतलो जेजू, आमचें ओजें हळू करतलो जेजू थोड्या वेळान ह्या आल्ताराचेर येतलो. ताका आमचे कोस त्रास भेटोवया.